एक बोलताना एक सोडतात होय. नमस्कार. आज आम्ही हांगा एक बऱ्या कार्याक सुरवात करपाक हांगा सगळे उपस्थित आसात. आजच्या वेळार हांगा गोवा राज्याचे सांस्कृतिक आणि आदिवासी कल्याण मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर सर आसा हांगा. खोतीगांवचे उपसरपंच पूनम बाय आसा हांगा. पैंगीणचे सरपंच सविता मॅडम आसा. महेश भाऊ आसा. काणकोण झेडपी हांगा आसा. अजय लोलयेकर. काणकोण भाजप मंडळाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर आसा. गांवचे बुधवंत आसा. इंजिनियर आसा. कॉन्ट्रॅक्टर आसा. सगळ्यांच्या ह्या वेळार हांव स्वागत करता. खूब वर्सां जालीं एक अपेक्षा आशिल्ली की एक गांवांत बरो हॉल जावचो आनी वेगळे कार्यक्रम आसता आमचे. त्या कार्यक्रमाक तशें बसपाक किंवा जेवपाक एक जागा ना. तातूंतल्या सराच्या फुडाकाराच्या माध्यमांतल्यान ती ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतून ह्या वेळार आज बऱ्या कार्याक सुरवात जाता. अशी खूब कामां आशिल्ली. एक काम मार्गी लागत आसा. पयलीं एक काम म्हत्वाचें काम जें जालें तें पायपलायन जी आशिल्ली. कितलीं वर्सां जालीं की उदक पावनाशिल्लें. पायपलायन जाल्ल्या तेन्ना साकून पयलीं एक 4-5 एक खूब वर्सां जालीं की एप्रील मे म्हयन्याक हांगा उदक पावनाशिल्लें. जेन्ना पायपलायन जाली तेन्ना साकून हांगा वेळेर उदक येवपाक लागलें. आमी रावता भायर. जेन्ना मे म्हयन्याक घरा येवप व्हडलो प्रश्न आसतालो येवपाचें काय ना उदका लागून. सो ह्या वर्साक तो एक विशय सॉर्ट आवट जालो. आनी अनेक गोश्टी आसा. हांव सरा कडेन विनंती करता की ह्या जाता तशें की हांगा वेगळे प्रॉब्लेम आसा. जाग्याचो प्रॉब्लेम आसतलो. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे प्रॉब्लेम आसतले. ताका लागून अनेक गोश्टी ह्या ठिकाणी जावपाक पावना. सराच्या फुडाकारा खाला वेगळ्यो गोश्टी ह्या वेळार जाता. हांव गांवच्या सगळ्या बुधवंताच्या माध्यमांतल्यान गांवच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान ह्या वेळार सराचें स्वागत करता. सर, काणकोणचो लाडको आमदार सर, तसोच स्पोर्ट्स अँड कल्चर मिनिस्टर रमेश तवडकर सर आसा. तशीच पंगीण पंचायतीची सरपंच आसा सविता मॅडम, महेश भाऊ आसा, विनय भाऊ आसा, झेडपी आमचो सदांच आसा, आदर्श प्रभाकर भाऊ आसा. आनी सगळे ट्रायबल सगळे. आज तुमकां खरें सांगप म्हळ्यार खूब उमेदीचो दीस आसा. आज सरा लागूनच आज हें काम जाल्ले कडेन आसा. आमची पायपलायन जाल्ली आसा. मागीर ट्रान्सफॉर्मर ही खुबशीं कामां आमची आज सरा लागून जाल्ली आसा. आनी तुमकां सगळ्यां कडेन एक विनंती करता हांव की सरा साठी एक मोठ्यान ताळ मारची. आनी हेजे फुडें आज सरान आमचें वचन पूर्ण केलें आसा. ह्या महादेवा देवाच्या स्थळांक सरान सांगलें की आपूण हें काम पूर्ण करतलो म्हणून. आनी सरान जें वचन दिल्लें तें पूर्ण केलें आसा. आनी आमचें हें कर्तव्य आसा की आमी सदांच सरा बरोबर रावपाचें. आनी 2027 सरान निवडून हाडपाचें हें आमचें कर्तव्य आसा. आनी सर असोच हें केलें आमकां सदांच सर सगळ्या कामाक फुडाकार घेतलो. धन्यवाद. नमस्कार. म्हजो बड्डे हॉलाचो फावंडेशन स्टोन जाता. आनीक ह्या वेळार आमचे मदीं आसात ट्रायबल खात्याचे मंत्री आनी आमचे लाडके आमदार डॉक्टर रमेश तवडकर सर, ह्या पंचायतीच्यो उपसरपंच पूनमबाई, पैंगीणच्यो सरपंच सविता मॅडम, आमच्या पंचायतीचे उपसरपंच पंकज बाब, महेश बाब, मंडळ अध्यक्ष प्रभाकर बाब, हांगा जमिल्ल्या म्हाज्या भावांनो आनी भयणांनो आनी बुजू, तुमकां सगळ्यांक पयलीं हांव नमस्कार करता. म्हाका खबर आहा गेल्ले 5 म्हयने पयले ह्याच माटवांक आमी बशिल्ले हांगा. आनी त्या वेळार सरान आश्वासन दिलें ना, तुमकां वचन दिवन गेल्लो. आनी आयज तें पुराय जाता म्हणून म्हाका खोशीय भोगता. कित्याक अशीं गेल्ल्या म्हयनोभर फाटीसान सरान ज्या तरेन फावंडेशन स्टोन घालपाक लागला तो पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता एक पंचायत आनी म्युन्सिपाल्टी ना, सगळे पंचायतीन आनी म्युन्सिपाल्टीनी कामां चालू आसात. आनीक खोतीगांव आनी गांवडोंगरी तुमी लकी आसात कित्याक तर ट्रायबल मंत्रीपद सरा हातीन आसा आनी हे फंड्स हांगाच मोडूंक मेळटात. आनी तेन्ना हांव सराक सांगूं सोदतां, तेंगेले आतांच तेणी एक स्टेज कितें तरी हें म्हणटाले अर्दवट आसा
तेजेर विचार करचो आनी सराले प्रामुख्यान जे प्रमुख कार्यकर्ते आहा तेंक घेवन बसता आनी अरे बाबा तुमी काम सोदा आनी ते एस्टिमेट करा आनी लागा कामाक असो तेणी आदेश दिल्लो आसा. आनी म्हाका खबर आहा, खात्री आसा, असो आमदार जर आमकां मेळत जाल्यार ह्या काणकोण मतदारसंघाची उदरगत ज्या तरेन वता ती केन्नाच आनी बंद आसपाना म्हण हांव तुमचे कडेन ह्या वेळार उलो मारतां. आमकां कोणाले विचार पटना जायत कडेन त्या सगळ्यांनी आमी एकठांय येवया, आमी एकठांय रावया आनी फुडल्या 27 जशें पूनमबाईन म्हणलें तशें आमी सगळे सरा फाटल्यान रावया. हें आमची साठी, सरा साठी न्ही, सर हो आमदार जातलो आमची उदरगती साठी. हांव ह्या वेळार तुमकां सगळ्यांक परतून एक फावटी उलो मारतां, येत्या 27 रोखडेंच आतां इलेक्शन जावपा, तेजो सगळ्यांनी आमी एकठांय रावन आमकां असो एक आमदार हाडया ज्या तरेन आज रमेश सर काम करता तशेंच मुखाल्लीं 5 वर्सां ताका दिवन आमची उदरगत करपा साठी आमी प्रयत्न करया. ह्या वेळार हांव कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मागतां बेगीनचे बेगीन हें काम जाता हितून खात्री आहा आनी इंजिनियर बी बरे आसात. आमचे कडेन जे जुनियर इंजिनियर किसन बाब बाकीचे येई बरे एक्टीव आसात. सरान जे ट्रायबल सेल केलो तें खूब फायदेशीर जालां आमकां. आनी ह्या वेळार हांव सांगता ह्या सराचो तुमी सगळी डिपार्टमेंटाचो फायदो घेयात आनी ह्या गांवची आमी सगळी मेळून उदरगत करया. हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. धन्यवाद जेपी. हांव ह्या वेळार सरा कडेन मागता की सरान ह्या वेळार क्लोज कर. आणि त्या गाण्यावर इतलेंच बरें तुमचे आसरा सांगा भरपूर आसा मागीर आता 2 रोड उरल्या सर जंक्शन तो कसमाडे ते सगळे दोन्ही सायडीन बरें आमी ही मागणी आयिल्ली मेन म्हळ्यार मोलाची हे आज आमचे पूर्ण जाता. हो दीस इतलो म्हत्वाचो आहा, इतलो बऱ्याचो आहा, आमच्या सगळ्या गांवच्या वतीन बऱ्याचो आहा. आमी सगळे गांवच्या वतीन आमकां उलो मारता गांवच्या लोकांक की आमी सगळे एकवटान रावया, एकवटान काम करया आनी सरा कडेन कितें पळय आमची मागणी आहा ती आमी परत परत वचून मागया. कितें जायना तें खंयची जायना ती परत वचून मागया. म्हणजे ते इश्टीची एक वेगळो आतां तो एक प्रश्न आहा आनी जायते आसा. हिंगसान एक रोड आमगे थिंगा मुखार एक देवस्थान आहा सकयल वयर आहा थंय सकयल एक आहा थिंगा बसून एक रोड करपाचें आनी ती एक मागणी आहा. आनी ह्या वाट्यार खूब एक हें आहा सकयल वयर म्हळ्यार हायटीचेर आहा ते बेश्टे एक वाटो अश्यो पांय वाटो आहा त्यो ते सामकेच पावसांत साम डेंजर जाता. सो हे तुमी मातशें लक्षांत घेवन पंचायती अंडर की करता पूण ते बेकार बत्याची करता ते तितले बरोबर जायना. आतां केलेल्या एक वर्सान 2 वर्सां भितर नाजान वयता. तर अशी कितें तरी बरें फावंडेशन घालून एक अशी सायडीन बरी वाट. आनी मेन म्हळ्यार लायटीचो प्रॉब्लेम म्हळ्यार रातचे सामको काळोख पडटा हिंगा. लायटी खूब अशें डिफिकल्टी आहा. तर वाडेकार पळोवपाक सामको खूब काळोख पडटा. अशी बारीक बारीक प्रश्न आहा ते आमचे सोडोवपाक प्रयत्न करचे तुमी. इतलेच मागणी घालून खोतीगांव पंचायतीच्या बड्डे गांवांत आसात आनी बड्डे गांवांत हांगा एका कम्युनिटी हॉलाचें फावंडेशन स्टोन बसोवपा खातीर आमी सगळे जाण उपस्थित आसात. आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य बाब अजय लोलयेकर आसात, डेप्युटी सरपंच पूनम पैंगीणचे सरपंच तळकर, महेश बाब आसात पैंगीणचे पंच बाबा, विनय बाब आसात, पंकज बाब आसात, तशेंच मंडळाचे अध्यक्ष प्रभाकर आसा, बाकी सगळे प्रमुख गांवचे सगळे बुदवंत गांवचे वेळीत सगळे जाण प्रमुख लोक आसा की म्हाका दिसता गेल्या सादारणशे वर्सभरात हांगा एक कम्युनिटी हॉल जाय ही मागणी आशिल्ली आनी ती मागणी आमी आमचो ट्रायबल सेल जातकच जे आमच्याच डिपार्टमेंट करपाची संदी मेळ्ळी. म्हाका दिसता मेजर जे काम आसा अशें जी जाता ती तातूंत मध्ये एक बड्ड्यांक ट्रायबल सेल जातकच आनी त्या निमित्यान आमचे असन इंजिनियर बाय पुरवाय आसात, बाकीचे सगळे जाण हांगा उपस्थित आसात. आज जसो फावंडेशन स्टोन आमी बसयता आसतना म्हाका दिसता जी खऱ्या अर्थान गांवांक गरज आशिल्ली म्हणजे तो खऱ्या अर्थान तो धालो मांड धालो खेळपी आनी तो धालो मांड विकसीत करप हें आमचें ट्रायबलाचें डिपार्टमेंटाचेंय काम आसा आनी तशेंच आमचें आर्ट एंड कल्चर खात्याचें तो मांड चलप ह्या प्रयत्न आमी करतात. त्यामुळे सादारणशे आमी ह्या प्रोजेक्टा खातीर सादारणशे 80 लाख न्ही 62 म्हणजे 62 लाख रुपया ह्या प्रोजेक्टा खातीर खर्च करता. म्हणजे बरो सुसज्ज जातलो ह्यातून
म्हणजे तुम्ही गांवच्या लोकांनी तो करून घेवचो ती आसा. मागीर खोतीगांव बाबतींत आमी विचार केलो तर जायत ती. मग खोतीगांव पयलीं आमी आवळीचो रस्तो पयलो तर जायत. जो रस्तो अत्यंत कठीण आशिल्लो तो रस्तो आमी पुराय केलो. आत्तां आमचे नडक्यांच्या रस्त्या संदर्भांतलें काम केन्ना तरी ह्या सांग सुरवात करूं मेळटा. कितल्योश्यो टेक्निकल गजाली उरल्या नाल्यार तोय गजाल आमी सुरू जाता दी. अत्यंत कठीण काम आशिल्लें तेंय काम आमी पूर्णत्वाक व्हरता. आनी परत नडके एक ब्रीज व्हडलो मेजर ब्रीज आसा न्ही तोय ब्रीज आमी कंप्लीट करता. त्या नंतर आमी विशेश करून जो आसा न्ही की आमकां केरी लायट व्हरप हो आमच्या सगळ्यांचो एक मोठो अचिवमेंट आसलो की ती म्हाका दिसता लायटीचें काम ह्या दिसान चालू आसा, अंतीम टप्प्यार आसा. अंतीम बरोबर न्हय सगळें बाकी सगळें प्रोसेस कंप्लीट जावन थंय ते विशय सोंपता. म्हणजे एक कल्पना करात तुमी, म्हणजे घरां कितलीं 12 आनी आमी खर्च करता कितले 5 कोटी रुपया. म्हणजे तांकां जर फाल्यां जर आमी हेवटेन शिफ्ट केले न्ही जाल्यार त्या पयशान ते सुसंत जावंक शकताले. पूण तरी सुद्दां त्या लोकांक आमी दुखयनासतना सरकारान आमी आसात थंयच तुमी रावात, तुमच्या म्हणण्या प्रमाण रावात, तुमकां आमी विकास दिता अशें सांगून आमी ते कंप्लीट केल्लें आसा. चवथी गजाल जी आसा न्ही आमी ज्या तरेन पणसरामाळ्याच्या रस्त्याची वर्स जो विशय उरतालो आसा न्ही की ताचेय आमी गजाली आमी प्रोसेस म्हणजे त्या लँड ओनर आसा तांणी सगळ्यांनी एनओसी दिल्ली आसा. ताजे सप्टेंबर पर्यंत आमी फावंडेशन करून घालता. सप्टेंबरांत तें काम सुरू जातलें. म्हणजे अशें म्हणजे ओवरऑल जो खोतीगांव पळयलो जाल्यार उदका संदर्भात विचार केलो जायत न्ही म्हाका कितलींशींच वर्सां हांगा बड्ड्यांक मार्च एप्रील आतां उदक आमकां शॉर्टेज आसा ना. हय म्हणजे तांकां उदक आतां त्या पायपलायनीचें उदक सगळ्यांक मेळपाक लागलें आसा. म्हणजे त्या भायर जें आसा न्ही आमी गावणे डॅमाचें जवळ जवळ आनी 70 कोटी रुपया खर्च करता उदकाचें पूर्ण फिल्टर उदक मेळचें. कुसक्यां पर्यंत व्हरपाचें ताजेंय आमकां सप्टेंबर पर्यंत तें फावंडेशन सुरू घालता. म्हाका दिसता उदक आसतलें, रस्ते आसतले, लायट आसतले. म्हणजे आज जो हांवेंतल्यान तो कुसक्यां पर्यंत रस्तो आसा तोय आमी सप्टेंबर उपरांत सुरू करता. म्हणजे एकय गजाल जी आसा न्ही आमकां दुर्लक्षीत ना. त्यामुळे तरी सुद्दां हांगा कांय गजाली आसा बड्ड्यांक आनी त्यो गजाली उरताल्यो त्यो जमीन टायटल जें आसा न्ही सारकें नासल्या कारणान उरतालें. म्हणजे त्यो आत्तां आमकां तशें म्हणजे जर तुमी जर डॉक्युमेंटेशन तुमी दिलें आसत जर जायत न्ही आमकां ट्रायबलांतल्यान घेवपाक कांयच अडचणीचो विशय ना. उलट तो आमकां कामां दियात म्हणून सांगता तुमकां. म्हणजे ती कामां तुमी करची की आमी सरकार म्हणून जें आसा न्ही की आमदार म्हणून हांव म्हजे खंयच्याच भागांक खंय दुर्लक्ष ना की हांगा म्हणून न्ही संपूर्ण मतदारसंघाच्या ज्या तरेन आमी पयशे खर्च केले आसा न्ही एक तुमी लक्षांत दवरात. एक आमी लायट जे हाजेर घालतले जवळ जवळ 300 कोटी रुपया म्हणटा. म्हणजे हांगा जो आतां लायटीचो विशय जो आसा उरला आसा जर जायत न्ही हांगा ट्रान्सफॉर्मर एखाद्या बदलपाक गरज आसली तो एस्टिमेट केलो जायत न्ही फुडले सादारणशें जर आतां जर तुमी दिसता जायत न्ही फुडले सप्टेंबर पर्यंत चवथी वेळ आसा तोय विशय आमी सोंपयता. म्हणजे खंयचोच विशय उरचो ना पूण तो एक वेवस्थीत जे आसा न्ही बरोवन काडून दिया आमकां. बाबा ही गजाल आमकां जाय, ही गजाल करपाक जाय अशें तोंडान सांगलें सोडलें जायनाका. किंवा आमकां एक काम करा पंचायतीन रेजोल्युशन घेयात तुमी कितें करतले आनी आमी कितें करतले अशें जर थरलें आसा जर जायत न्ही त्योय गजाली जातल्यो. लक्षांत येयलें. खंयच्याच बाबतींत आमी कमी दवरूं ना. हाजे फुडें वचून आसा आमी विचार करतले. गांवांतल्या हांगा खोतीगांव बाबतींत एक विचार आमी करता जो एक प्रखर विचार आमी चालू आसा. म्हणजे गांवांतलो आतां कितें रस्ते उदक लायट हें सगळें मेळटलें पूण गांवांतलो प्रत्येक मनीस जो आसा न्ही ताका हाताचे 4 पयशाक तें कमपाचें साधन जाय हें हांव दिवपाक सोदतां. आनी तें करता आसतना म्हाका खूब आनंदीत एक गजाल खातीर जाता की एक आमी जर हांव पयलीं टर्माक जर आसा न्ही आमी भाजयेचें उत्पन्न काडपा खातीर आमी सुरवात केल्ली आनी तें आज तें मल्टिपल जावन जो आसा न्ही म्हाका दिसता पर डे म्हणजे 4 दिसांक आसा न्ही दिसाक 10 टन भाजी हांगच्यान वता. म्हणजे पणजे मडगांव आमचे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाच्या आउटलेटाचेर दिसाक 10 टन हेजी व्हडलो हें अचिवमेंट. म्हाका दिसता हांगा कांय लोक आसा न्ही वर्साक 5 लाख कमयणारे लोक आसा हांगा. म्हणजे वर्साक सुद्दां 5 लाख कमवप म्हळ्यार कमी गजाल न्ही. ही गजाल खूब मोठी आसा आनी त्या गजालींतल्यान आमकां हांव इतलेंच सांगता तुमकां आत्तां आमी रोखडेंच हांगा एक सुविधा केंद्र सुरू करता. म्हणजे खोतीगांव आसा न्ही एक सुविधा केंद्र सुरू करता म्हणजे खोतीगांवच्या लोकां खातीर. आनी थंय आमकां 2 व्हॉलंटियर आसा न्ही प्रत्येक घरान वतले घराची सर्वे करतले आनी त्या सर्वेनुसार प्रत्येक मनशाक कितें जाय ताजेर तो डाटा काडटले आनी ऑफीस आमचें हांगाच सेटअप करतले आमी आनी ऑफीस सेटअप करून तो डाटा तयार करतले. ताका एग्रिकल्चर खात्यान कितें जाय ताका एनिमल हजबंड्रीक कितें जाय ट्रायबलांतल्यान कितें जाय आनी त्या भायर जें आसा न्ही आनी मेजर कितें करपाक जाय हाचें पूर्ण पद्दतीन जें आसा न्ही म्हायती घेणारें सुविधा केंद्र आनी 2 व्हॉलंटियर आसा न्ही परमनंट स्वरुपाचे म्हणजे डेली खंयच्या ना खंयच्या त्या वाड्यार वचून जे आसा न्ही
कोण कोण आरोग्या संदर्भात एज्युकेशना संदर्भात कितें दुख्खी पिडीत आसा न्ही ताची सगळी म्हायती तो काडटले आनी अशा तरेची म्हणजे अशा तरेन हांगाच न्ही आख्ख्या गोवाभर आमी 20 केंद्र सुरू करपाक वता म्हणजे ज्या भागांत ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा ताका सगळ्या प्रकारची गजाली पावपाक जाय आनी तें करता आसतना आमी 2 गजालीचेर स्ट्रेस करता एक एग्रीकल्चर बेस हांगा जो आसा न्ही तो स्ट्रेंथन करप आनी डेरी सेक्टरान उबी करप तुमी जर म्हाका जर कॉमन कोणाक जमीन दिता आसत जर जायत न्ही आमी कम्युनिटी डेरी सुद्दां आमी घालपाक म्हणजे सादारणचे 1-2 कोटी सुद्दां आमी गोठी बांदून दिवपाचें सुद्दां काम करूं शकतलो आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी दितले आनी तातूंत तें सगळ्या प्रकारचे आसा न्ही त्यो गाय आसा तुमच्यो आसतल्यो आनी त्यो तशा तरेन करपाक जाय म्हणजे अशा तरेचे एग्रीकल्चर हातूंतले बाकीचे आसले खूब गजाली करपाचे आसा त्यामुळे तुमचे कडेन मागणी इतलें की तुमची मती केन्ना तरी भ्रश्ट जावपाक ना कांय केन्ना जाता केन्ना हां मती भ्रश्ट जावपाक ना मागीर इतलें आज हांव काल सांगू ब्रेक डावन जालो फुडले 10 वर्सांक जे आसा न्ही फुडले येणारे 10 वर्सां आसा न्ही ह्या वाठारांतलो एक सुद्दां मनीस आसा जो गरीब म्हणजे कोणाकडे हात पसरता ही पाळी येवची ना तुम्ही म्हणजे हांव ज्या पद्दतीन विचार करता त्या विचारान प्रत्यक्ष शक्य आहे कठीण काय ना म्हाका म्हणजे लक्षात तुका की जाय जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे सुद्दां पयशे आमी हाडून तें करपाक कठीण काय ना त्यामुळे सगळ्यांक सांगता आमी आज जरी आमी उद्घाटना निमित्तान आयले जाल्यार सुद्दां परत एकदां गांव म्हणून बसुया आमी कळ्ळें तुका म्हाका तुमच्या गांवचो 100% सपोर्ट जाय पूर्ण आं पूर्ण लोकांचो सपोर्ट जर मेळ्ळा आसत जर जाय खोतीगांव जर इतले मोठे प्रमाणात जर आमी दिता आसत जर जायत न्ही जाल्यार तुमच्याच पद्दतीन आसा न्ही तें करपा खातीर एक आपलेपणाचो एक भाव दिवचे पडटलो आनी तो केन्ना जातलो तो फक्त मत दिवनूच दिवंक शकतलो जाचे बद्दल हांव कोणाकडे तुमकां अपेक्षा काय ना त्यामुळे गांवच्या लोकांक मागीर आनी तुवें गांवांत कितें जाय आसत तर ती खरें ते गुळ्या बिळ्या ते आमचे अक्षता गणेश हे लोक आसा न्ही त्या लोकांनी कितलेशेच कोट्यावधी रुपयांचे डेव्हलपमेंट करून घेतला आतांय ती फाटल्यान लागला म्हणजे अशे सगळे लोक जर सारके आसा जाल्यार कठीण काय ना त्यामुळे आमची टिमूय बरी आहा पुर्वा आसतलें किसन आसतलो हे सगळें हांगचेच आसा त्यामुळे किसन बरें करून घेवपाक जाय मागीर नांव उरपाक जाय आमचें कळ्ळें बरे तरेन दवरलें आनी हांगा जवळगांव आसा की ताका हांगा खूब काम करपाचें आसा म्हणजे तो अर्थान तो काम बरें करतलो त्यामुळे तुमचे सगळ्यांचें सहकार्य मेळचें अशें अपेक्षा व्यक्त करता आनी ह्या वेळाचेर म्हजे 2 शब्द सोंपयता पुनम काय मागलो ना व्हडलें बऱ्याच बाबा सराच्या माध्यमातल्यान उद्घाटन जालें त्यावेळेस सर्वप्रथम हांव काणकोणचे आमदार आणि मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर सरांचे हांव आभार मानता तशेंच ह्या वेळार हांगा उपस्थित आसा जेडपी हाजेय आभार मानता उपसरपंच पूनम हेजे आभार मानता सविता मॅडम हांगा उपस्थित आसा ताजेय आभार मानता हांव पंच महेश बाब इंजिनियर आसतले कॉन्ट्रॅक्टर आसतले गांवचे बुजवंत आसा सगळे हांव गांवच्या वतीन सगळ्यांचे हांव आभार मानता आनी हो कार्यक्रम सोंपलो